दिव्यवाणी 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 भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या पडव्यान मरयेक बरी कोबार हाडली आणि पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले सोम्याची साकर तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मध्ये जियेलो. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी कोबार दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्याव ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा गेला बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरिल्ल्या भावार्थ्यां पासत मागणे ससनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्यार असणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो अंकवार मरयेतान जल्मालो पोंस पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले ताका खुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पथकांचे बोगसाणे कुडीचे जीवनपण ससण्याचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन.
आनंदाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमी जेजू जिवंत जाता. आमच्या अपराधां खातीर देवा बापान जेजूक मरणा अधीन केल्लो आनी आमकां नितिवंत करचे खातीर ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो. क्रिस्त जिवंत जावंक ना जाल्यार आमचो भावार्थ व्यर्थ आनी आमी आजुनूय आमच्या पातकांतच आसाव. पूण जेजू क्रिस्त खरोच जिवंत जाला. मरण पावलेल्यांतलें प्रथम फळ तो म्हणटा सांब पावलो. जेजूचें जिवंतपण आमच्या भावार्थाची बुन्याद. जेजू सारकी जिणी जियेवन जेजूचो पाटलाव करतल्यांकी मेळचें इनाम हेंच. कुडीच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक आमी राखोन आसाव. मोरये सर्गाचे रानये, तुजो पूत खरोच जिवंत जाला म्हूण सतमानून आमी तुजे संगी उल्हास भोगून हाल्लेलुया गायताव. माये तुजे मजतीन आमी ही बरी खबर हेरांकी पाठोवंक आमकां आदार दी आनी ससनाच्या जिणेचो संतोश आमकां लाभाशें कर माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर सोमी जेजू सरगार सरता. जेजू जीवन जावन 40 दीस पर्यंत तो अशी सांग दिश्टीक पडतस तांकां शहरा भायर बेतानिया पर्यंत आपोवन गेलो. थंय आपले हात उबारून आपल्याशी सांग आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तोंड मेकळो जालो
आनी तांकां सर्गाक उबारून व्हेलो. दोग देवदूत शिसांक दिश्टीक पडले आनी अशें म्हणाले, हो तुमच्या मदलो वयर उखलून व्हेला तो जेजू. जसो तुमी ताका सर्गाक सोडून वेतना पळयला तसोच परत्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. हो आमच्या भावार्थाचो घूट. जेजू आमच्या पातकां खातीर मेलो तर आमी ताच्या सडवणेच्या संतोशान जियोवया. जेजू जिवंत जावन सर्गार बापाच्या उजवेशी बसला. ताका आमी आराधन करया. जेजू परत्यान महिमेन येतलो तर ताच्या येणयाक बरवशान अत्रेगान रावया. आनंद भरीत आंकवार मरिये, जशे सोमी तुज्या सांगाता आसा तशे तो आमच्याय सांगाता आसा म्हणल्यार भावार्थाच्या धैर्यान जियोंक आमकां फावो कर. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर, पवित्र आत्मो आंकवार मरियेचेर आनी आपोस्तलांचेर देंवता. म्हज्या बापान बसयिल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो. पूण सर्गीन तावन येवचे सक्तेन तुमी बळवून जायसर तुमी शहरांत सरावा जाय म्हूण जेजून आपोस्तलांक सांगिल्ल्या प्रमाणे जेजू जिवंत जातास 50व्या दिसा ताणें मोरये संगी मागण्यार आसलेल्या आपल्या शिसांचेर पवित्र आत्मो धाडलो. पवित्र आत्म्याची सकत दाखोवंक जड वाऱ्याचो आवाज जालो. ताणें दिवची दैवीक मोगाची आनी ताच्या सक्तेची देणी दाखोवंक उज्या सारक्यो जिबो दिसल्यो आनी ते परक्या भासांनी उलोवंक लागले.
पवित्रात्म्यान दिवच्या दैरान संतोषान आनी बुजोवणेन ते भरले. त्याच पवित्रात्म्या वरवीं आमी जियेताव. देखून पवित्रात्म्याचे मन दुखय नासतना ताच्या प्रेरणा प्रमाणे चलोया आनी ताणें दिवचे बुजोवणेंत संतोष पावया. पवित्रात्म्याचे मिस्तीक पतीने भोव भाग्यवंतांक मरये, तुजे मजतीन पवित्रात्म्या काल सदांच सारके आसले समजोवंक आनी बरें आशेवंक तूं आमकां शिकय माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर. अंकवार मरिये कुडी आत्म्या समेत सरगार घेतात. जल्मल्ल्या मनशाक मरोंक आसा. मनशाचे कुडीचे मरण ताच्या सैमांतल्या पातकांची शिक्षा. जेजून आमच्या सैमांतले मरण आपले करून कुडसार मरून पुनर्जीवन जावन आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी नवे जिवीत आमकां दिले. जेजून दिवचे हे आत्मीक नवे जिवीत आमचे मरणादी कुडींक ताच्या पुनर्जीवनपणा वेळी खंडीत मेळटले. जेजू आपले माये मरियेक ह्या संवसारी तिजे जिवीत समतस कुडी आत्म्या समेत सरगार व्हरता. कित्याक तिजे थंय सैमाचे पाताक जावं हेर कसलेंच पाताक जावं ना. जशे भुमी वैकुंठांत आरांभार पाताक नातल्ले आनी मरण नातल्ले, तशें जेजूक म्हूण तयार केल्ल्या भुमी वैकुंठांत म्हणजे मरिये थंय पाताक ना आनी मरणाची कुसडाई ना. मरिये,
तुझ्या किर्तिवंता सर्गी घेण्या वरवीं आमच्या मरणा उपरांत आमची फुरगतर हळू कर. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरगार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर ओंकार मरियेक सर्गा संवसाराचेर रानी म्हूण कुरवार करतात. आपोस्तलांच्या काळाच्या गितांत अशें म्हणलां, क्रिस्त सवे आमी मेल्याव जाल्यार ताचे सवे आमी जियेतल्याव. अखेर पर्यंत तीर रावूं जाल्यार ताचे सवे राजवट करतल्याव. जर हर एका क्रिस्तावांक क्रिस्त सवे राजवट करचो रायाळ अधिकार बसयला तर कुडियात्म्या समेत सर्गीं घेतिल्ले मोरये मायेक सर्गीं बापान पुतान आनी पवित्र आत्म्यान तिका सर्गा आनी संवसाराचेर रानी म्हूण कुरवार केल्या म्हूण समजोवंक आमकां कश्ट मारिनात. सदांच तिचे ससायकाल आमी रावया. मोरये, मुजे रानये आनी मुजे माये, तुजो पूत जेजू सर्व सकटांचो राजा, सर पदवी राजवटकी आनी महिमा ताचीच ससनाच्या ससनाक. आनी तूं मोरये मुजी आनी आम्हा सर्वांची रानी. तूं पदवेदार ओंकार, तूं आमकां राख आनी सांबाळ. आमी तुजीच आस्त आनी वस्त म्हणल्या बरी. नामान तुका सर्गारानये, आम्हा परदेशांचे माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव.
तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. नमान राणये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी भरवशा. तुका आमी उलो मारतांव, आमी परदेशी येवेची बाळकां, ह्या दुखाच्या कोंडांत आसतांव. अस्कार उस्कार सोडून आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी आंकवारी मरिये. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सौम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सौम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकुळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका, काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या, काकुळतामची कर. संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा, काकुळतामची कर. भाग्यवंती मोरये, आम्हा पासून विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासून विनाती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी, आम्हा पासून विनाती कर. क्रिस्ताचे माये, आम्हा पासून विनाती कर. पवित्र सभेचे माये, आम्हा पासून विनाती कर. देव कृपेचे माये, आम्हा पासून विनाती कर. भोव नितळी
दयाळी माये आमा पासून विनाती कर कतनातले माये आमा पासून विनाती कर अपूट माये आमा पासून विनाती कर मोगा पात्र माये आमा पासून विनाती कर विचित्र माये आमा पासून विनाती कर सुबोधनी माये आमा पासून विनाती कर रसनाराचे माये आमा पासून विनाती कर सोडवंदाराचे माये आमा पासून विनाती कर बोशनी अंक्वारी आमा पासून विनाती कर मानापात्र अंक्वारी आमा पासून विनाती कर परगटोंग फावसले अंक्वारी आमा पासून विनाती कर पदवेदार अंक्वारी आमा पासून विनाती कर दयाळी अंक्वारी आमा पासून विनाती कर विश्वासी अंक्वारी आमा पासून विनाती कर नीतीच्या आरशा आमा पासून विनाती कर सन्वयाच्या सिंहासना आमा पासून विनाती कर आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासून विनाती कर आत्मिक फलंगना आमा पासून विनाती कर मान फावसल्या फलंगना आमा पासून विनाती कर भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आमा पासून विनाती कर गुप्त गुलोबा आमा पासून विनाती कर दाविदाच्या बुरजा आमा पासून विनाती कर दाडियाच्या बुरजा आमा पासून विनाती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासून विनाती कर सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासून विनाती कर सर्गींच्या दारवोट्या आमा पासून विनाती कर पंत्यापराच्या नेकेत्रा आमा पासून विनाती कर पिडेस्तांचे भलायके आमा पासून विनाती कर पातक्यांच्या आश्रया आमा पासून विनाती कर दुखेस्तांचे बुसावणे आमा पासून विनाती कर क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासून विनाती कर बोडव्यांचे रान्ये आमा पासून विनाती कर पात्रियार्कांचे रान्ये आमा पासून विनाती कर प्रवादींचे रान्ये आमा पासून विनाती कर अपोस्तलांचे रान्ये आमा पासून विनाती कर मार्तिरांचे रान्ये आमा पासून विनाती कर अंक्वारींचे रान्ये आमा पासून विनाती कर सोमेस्त संता भक्तांचे रान्ये आमा पासून विनाती कर सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभावले रान्ये आमा पासून विनाती कर सर्गींग घेतिल्ले रान्ये आमा पासून विनाती कर भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये आमा पासून विनाती कर कुटुंबाचे रान्ये आमा पासून विनाती कर समाधानाचे रान्ये आमा पासून विनाती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले बोगस आमका येसम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले दयेन ऐक आमका येसम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले काकुल आमची कर तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद भरीत आनी सदैवी अंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासून विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावसावचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं सासनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला भाग्यवंत अंकुवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू वाटा पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतून बसयिल्ले आमी जोडेशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सामात्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 20 वाक्य 1 ते 16. त्यावेळी जेजून आपल्या शिसांक ही ओपार सांगली. सर्गींचे राज अशें म्हणयेत. एकलो धनी आपल्या दाका मळ्यांत दीस कुलीच्या आळांक एकठांय करूंक म्हूण फांत्यार उठोवन भायर सरून गेलो. हर एकल्याक दिसाक 1 रुपया नाण्या लेखान मजुरी दिता म्हणून निश्चित करून ताणें आपल्या दाका मळ्यांत तांकां कामाक धाडलें. सकाळींच्या 9 वरार तो परत्यान भायर गेलो आनी सांते लागीं रिकामे उबे आसलेले हेर थोडे जण ताणें देखले. तुमी म्हज्या दाका मळ्यांत कामाक वसा म्हणालो तो, आनी तुमकां फावो ती मजुरी हांव दितलो. आनी ते कामाक गेले. परत्यांनी दनपाराच्या चड उणे 12 वरार आनी उपरांत 3 वरार तो भायर गेलो आनी तशेंत केलें. शेकी सांजेच्या 5 वरार तो परत्यान भायर गेल्ल्या वेळार
सांते लागीं उबे आसले आनी की थोडे जण ताका मेळ्ळे. तुमी सगळो दीस हांगा रिकामे रावून कित्याक वेळ पाड करतात म्हणून ताणें तांकां सवाल केलें. कोणीय आमकां कामाक धरूंक ना म्हणून तांणी जाप दिली. तो तांकां म्हणालो, बरें, तुमी म्हज्या दाखमळ्यांत वचून कामाक लागा. सांज जाली आनी मळ्याचो धनी आपल्या मुकादमाक म्हणालो, आळांक आपय आनी तांची मजुरी दी. निमाण्यातावन सुरू करन पयल्याक पर्यंत दिवन वच. तोवळ 5 वरार काम धरलेले मुखार आयले आनी जण एकलो 1 रुपया नाण्या लेखान मजुरी घेवंक चल्लो. उपरांत पयले कामाक धरलेल्यांची सर्ती आयली. आपणाक चड मेळटलें म्हूण तांणी चिंतलें, पूण तांकांय मेळ्ळें जण एकल्याक 1 रुपया नाणें. ते घेवन धन्याक पुरपुरोन ते म्हणाले, निमाणें कामाक आसल्ल्यांनी 1 वराचें मात्र काम केलां, पूण आमी कर्कट्या वतान पडोन दीसभर घोळ्ळ्याव. जाल्यारय आमकां दिल्ली तितलीच मजुरी तुवें तांकांय दिली. तोवळ धन्यान तांचे मदल्या एकल्याक जाप दिवन म्हळें, आळे इश्टा, तुका हांवें कांय अन्याय करूंक ना. दिसाक 1 रुपया नाण्या लेखान मजुरी घेवंक तूं ओप्पलोय न्ही. आतां घे तुजी मजुरी आनी चल. तुका दिल्लें तितलेंच हांवें निमाण्या कामाक धरिल्ल्यांक की दिवची ती म्हजी कुशी. म्हज्या दुडवाचेर म्हाका अधिकार ना कितें? वा म्हजें उदारपण तुज्या दोळ्यांक तोपता? अशें जीं कोण निमाणीं आसात तीं पयलीं जातलीं आनी जीं कोण पयले आसात तीं निमाणीं जातलीं. देवाचें उतार हें. म्हज्या दुडवाचेर म्हाका अधिकार नांगी म्हणले पवित्र पुस्तकाचे सवाल आमकां दोसूंक पुरो. दुडू एक देणें ते समाजाच्या बरेपणा खातीर उपयोग केल्यार ते देणें दिल्ल्या देणेदाताराचें येवजण पूर्ण जाता. देणी पूर्ण दवरले वरवीं कितेंच बरेपण घडना, बगार अनाहुता घडतात. म्हज्या दुडवाचेर म्हाका नियंत्रण आसाजें, त्या वेळार म्हजो दुडू बऱ्याक खर्सूंक जाता. म्हजें उदारपण तुज्या दोळ्यांक तोपता गी. हे अनेक सवाल आमचे दोळे उक्ते करता. दावा बापान ताच्या उदारपणान म्हाका ताच्या देण्यांनी सोबयला. म्हजें थंय आसा तें हांवें हेरां संगी वांटून घेतल्यार तातूंत संतोश आनी तृप्ती आसा. सबार पावटी देण्यावंत उदारी जातना सबारांच्या दोळ्यांक तोपता. जेजूची उतरां आमकां उदार जावंक धैर्य दितात. जेजूची उतरां कोण पयले आसात ती निमाणी जातली. आमची जिणी कशें जियेचें म्हूण शिकयतात. समाजेंत सबारां बऱ्या स्थानमानांत आसात. तांचे थंय खालतेपणांनी देवाक अर्घा दिवचें बरें मोन आसाजें. ह्या खालतेपणा खातीर देव तांकां वर्तो करता. सांत जुसेक बुधवाराचें मागणें. हे भाग्यवंता जुसे, तुज्या आनंदाच्या व्हडपणा खातीर, तुज्या विनातीचे पदवे खातीर आनी तुज्या पुरबायाच्या शकायपणा खातीर मान आनी मोग फावो जाल्ल्या आपलो पस्को बाप सावन विंचून काडल्या जेजू क्रिस्ता मुखार आनी आपलो अदीक निश्कळवंत पती सावन तुका विंचून काडिल्ले मरये मुखार हांव तुका आज म्हज्या कुटुंबाचो आनी सर म्हज्या वस्तूंचो मोगाळ मजतदार आनी पातयेनेचो पालाक म्हूण विंचून काडटां. आनी केदींच तुका सांडचो ना म्हूण आनी हेरांनी तुका मान दिसो करतलो म्हूण तिरनिचोव करता. आतां तुज्या मंताच्या आश्र्या भितर म्हाका कान घे आनी दवर म्हूण हांव तुजे लागीं लालेवन मागतां. हांव सदांच तुजो साकोर म्हणल्या बरी सर म्हज्या करण्यांनी म्हाका कुमोग कर. जेजू आनी मरये कडेन म्हजे पासत विनाती कर आनी भोवकन म्हज्या मरणाच्या तनीर कळनासतना म्हाका बुजोवन आनी बळ दी. हे सांजुजे बापा, आमचेर येवच्या इतल्या कश्टां मदें आमी तुज्या पांया लागीं येतांव आनी तुजे पत्नीचे शेकाये उपरांत तुजी शेकाय आमी व्हड पातयेनेन मागतांव. तुजे मदें आनी पाप कतनातले देवाचे अंकार माये मदें आसल्या त्या मोगाच्या एकवटा वरवीं आनी जेजू बाळकातय तुवें दवरिल्ल्या एका बापायच्या मोगा वरवीं आमी तुजे कडेन मागतांव. पळय म्हूण काकुळतीच्या दोळ्यांनी ह्या दायजाचेर जे सुमयान जेजू क्रिस्तान आपल्या रक्तान घेतलां आनी तुजे पदवेन आनी कुमकेन आमच्या गरजांत आमकां पाव. हे भाग्यवंत कुटुंबाच्या जागृत राखण्या सुमयान जेजू क्रिस्तान विंचून काडलेल्या लोकांक सांबाळ.
ए पो मोगाळ बापा, ह्या संवसाराचेर पडलेली फटकिऱ्या शिकपाची आनी खोटेपणाची क्यास्त आमचे तावन पयस कर. ए पो बळादीक शारोती, सर्गीन तावन आमचेर काकोळत दवर, आमकां यमकोडाच्या पदवेचेर जैत व्हरूंक मोग कर. जशें आदी मगा जेजू बाळकाच्या जिवाचेर अनवार आयिल्ल्या वेळार तुवें ताका निवारलोय, तशेंच सातान देवाच्या इगर्जेक दुस्मनाच्या पासांतली आनी सोमेस्त विघ्नांतली सांबाळ. आमच्या हर एकल्याचेर तुजी शेकाय सदांच सासून दी, अशें तुजे देखी प्रमाणे आनी तुजे कुमके वरवीं शेगुणान जियोवच्याक, भक्तीपणान मरच्याक आनी सर्गारासान ससनाच्या सुखाक आमी पावच्याक. आमेन. पापसैबाच्या इराद्या खातीर आतां आमी सांगाता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. मोगाळा सोम्या, ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान वांटेली जावच्या सर्वांचेर तुजी विस्नार आशिर्वादां घाल म्हूण आमी मागतांव. ह्या तेर्सा वेळी तुजे पांयांतळी दवरची सर्व तेसावां मोरयेच्या मजतीन तूं स्विकार कर. ह्या मागण्यांत वांटेली जाल्ल्यांक बरी भलायकी, धैर्य, बरवसो आनी घटाय लाभय. तांची सर्व समस्या परिहार कर. तांच्या जिवितांत सवकासाय लाभय म्हूण मागतांव. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये भाग्यवंत जुसे, देव मायेच्या पोती, सर्गींच्या सोबीत फुला, पदवेदार शारोती, जुसे बापा पाव तूं म्हाका, जुसे बापा पाव तूं म्हाका, जुसे बापा पाव तूं म्हाका, जुसे बापा पाव तूं म्हाका. ये भाग्यवंत जुसे, क्रिस्ताक पोसक्या बापा, रक्तान ताच्या सोडयल्ल्यांक जातूं बापय भोगता, जुसे बापा पाव तूं म्हाका, जुसे बापा पाव तूं म्हाका,
जुसे पापा पावतू म्हाका जुसे पापा पावतू म्हाका ये भाग्यवंत जुसे देव कुटुंबाच्या धन्या विसणार देनी बेसावा वांटून धाडतो आमकां जुसे पापा पावतू म्हाका जुसे पापा पावतू म्हाका जुसे पापा पावतू म्हाका जुसे पापा पावतू म्हाका मोगाळ पुता सोवे अंकार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. दिव्यवाणी